सांगपाचें म्हणल्यार आतांच हांव कोणसुवा साकून आतां येता थंय हाल घरान येता थंय हाडलो ते कोणसुवा तुमकां खबर आहा, तुमी मिडियाचेर बी पयलां आसतलें. आख्खें फूल थिंगा झाडां पडलीं. तितल्याकूच म्हाका पंचान फोन केलो आनी वलिंदा आनी तेन्ना रोखडोच हांव घरा कडेन वयर पावता थंय रोखडोच हांव हांगासर येयलो. अशें अशें म्हणपाक लागले ट्रक आयला, ट्रकान हाडून गार्बेज हिंगा डंप करता. ताबडतोब हांव आयलो आनी चोयल्यान हे सगळे आमचे भुरगीं आहले आनी भुरगीं हांगासर हेवपाक वयता. तेंच्यांनी तो एटलिस्ट ते आतां हेवपाक गेले म्हणटा रातचे आसले ते 8 तिकून हेवताले ते, तेका लागून ते 8 टायमार तेका तेका सांपडले ते. नाजाल्यार हें आमकां कांय कळना. एक भाशेन रातचे येता घालता वयता, हेंच प्रॉब्लम. हो आतां कोरताली कोमदाद कोमदादीन हें आतां हें डंप केल्लें आसा. सेम आतां सांगलां ते भाशेन एंटनी सांगले भाशेन केलोसी सेम हे भाशेन आख्खे एक इल्लोसो लुगार मेळपा ना तुका बाबा, ओपन लुगार मेळपा ना हे भाशेन हाडून डंप केल्लें आहा केलोसी कोमदादीन. अशेंच जालां आहा. हें आख्खें मॅस करून उडयता. हें कितें जाता आनी हें करप हें रातच्या टायमार. आनी होच प्रॉब्लम आमचो सांकवाड्या देखून हो प्रॉब्लम जाता. आतां हांव डेली हांव नोट करता, हांव केन्ना रातचें तुका एक फावट हांव रावंड मारता पळोवपाक हांव मेवता काय म्हणून सेवरेज टँकर बी मेवता काय म्हणून कितें थिंगा सांकवाड्या थिंगा रातची हाडून ती सेवरेज सोडटा दिसता म्हाका टँकरान. ही लोक वाट वासान वासान रावपाक जायना. आनी हें हें रातच्या टायमार एक कामां करता. हें हें नदरेक वचपाक जाय. हें सगळें खबर येना जाल्यार इजिली सोडटा. आनी एक हे पत्रां जाता तितले एरेस्ट जावपा जाय. आनी तेजी ही गाडी जी आसा ती गाडी गाडयेचो नंबर पळय GA 07 F 3041 ही सस्पेंड जावपा जाय. नाजाल्यार हे केन्नाच सुदरोवपा ना. हे अशेंच करतले आनी आमचे गांवचे जी सांकवाड करताली केलोसी ही कोमदार आख्खे भरून हे घाण उडयतले आनी हीच घाण आतां आमकां सकयल वयतली. शेतान शेतान वचपा हें ते प्रॉब्लम. ही गार्बेज हाडटा हांगा घालता आनी आमकां हो सगळो प्रॉब्लम हो आमच्या शेतकारांक बी हो प्रॉब्लम जाता पळय. हो रातची एवरी डे आमी सोदपाक भोंवतले. खंय वचपाचें आमी, आमी कितें सांगपाचें? लोक आमकां उलयता, आमचेर हें करता. हांव हांव केन्ना भोंवता केन्ना दिता तें म्हाका खबर आसा, म्हाकाय खबर आहा कितें जाता तें. एक सगळें हितून मेळत पळय ही कामां चलता. आनी आयज ते भुरग्यांक सांपड म्हण ही गाडी मेळ्ळ्या जाल्यार ही गाडी कोण ती मेवना. हाचेर एक्शन जावपा जाय. आतां पी.आयक फोन केला आनी पी.आयक सांगला जातली गाडी व्हरून एरेस्ट करूं म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टर एक सस्पेंड करू, ही गाडी सस्पेंड करपा जाय. कोणाचो डंप म्हणून सांगला तेणी कितें उलयला? तो डंप कंपनीचो म्हूण सांगता, इंडिगोचो इंडिगोचो कंपनीचो असो म्हणजे ड्रायव्हर सांगता. आनी तो आतां तेका सुपरवायझर आपल्याला सुपरवायझर येयना. नावतांत चावडेर म्हाका ह्या भाड्याच्या भुरग्यांनी फोन केलो आनी म्हाका सांगलें ते हिंगा डंप गार्बेज डंप करता म्हणून. हांवें रोखडोच हे आमच्या MLA phone केलो आनी ताका आपयलो आनी हांवूय बी येयलें आनी ह्या ड्रायव्हराक विचारलें हिंगा कितें डंप करता काय म्हणून. तो जाप दिना. भायर सर म्हणलें, भायर सरल्यार म्हटल्यार तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा, ऑपरेशन केलें म्हणटा. आनी ह्या आमच्या भुरग्यांक वाड्याच्या सगळ्यांक शापोत सांगपाक लागलो. हांव मागता हें जाता ते बेगीन हेजेर एक्शन जावचें म्हणून. तो डेली उडयता हांगा 3 ट्रिपी मारल्यो म्हणून सांगता आनी तो सांगता पात्रान आपल्याक सांगलें हांगा उडय म्हणून. जरी तर ते हांगा हय उडयता गोंया काबार ही पळय कोमनिदाद लँड आहा पळय ती सगळी काबार करून उडयली. कोण हांगा किलोसय आहा पळय थंयसरूय काबार करून रातचे कोण राखोंक येतलो? हें करूंक जायना. आनी भुरग्यांक आतां आमकां फ्युचर लोकांक पिड्यार तशें रातचे वॉटर टँकर आनी सिवेज घेवन येता तेजें हें आसता आनी रातचे सोडटात. धरतलो को पावसान हे इतलें घाण करून उडयता सांकवाळे लोकून तोंयच जाता. आनी भुरग्यांक इतलें आतां आमची शेतां पिड्यार लँड पिड्यार आतां आमचो फ्युचर कितें? तांकां आतां कितें घेतले तांचेर एक्शन घेतले जाल्यार सांगात. हे CMान पळोवंक जाय, कांय कांयच भियोवपाची गरज ना म्हणून सांगता CM. जाल्यार आतां हें कितें करपाचें? CMय म्हणून पावना म्हणल्यार CMान एक्शन घेवंक जाय, स्ट्रिक्ट एक्शन. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगूंक जाय हेजें कितें आहा पळय तें लायसन उडोवपाचें, सस्पेंड करपाचें, ड्रायव्हराचें लायसन सस्पेंड कर, तेन्ना हें सगळें सुदारप जातलें. एक ट्रॅक्टर चिमटो आयलो सगळ्यांक चिमटे येतले. आपल्याक पात्रांव सांगलां म्हणून कोण पात्रांव कितें तें सांगना म्हळ्यार हें कितें जालें हें स्वच्छ भारत जायना, स्वच्छ गोवा जायना. आमी तरी क्लीन करूंक सोदता कुट्टायकार म्हळ्यार जायना. हें खिचो तरी बंद करूंक जाय. हें स्वच्छ भारत जातलें, स्वच्छ गोवा जातलें जाल्यार हें पयलें बंद जावंक जाय. हें स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय, नाजाल्यार कोहेंच जायना. तो म्हाका कमदादी मनशान सांगलो खंय आपणाक घाल म्हणून ताका विचारलें कमदादी मनीस कोण, त्या मनशाक आपय म्हूण सांगलें. म्हणल्यार म्हाका तो हांव कोण काय आपलो वळखत काय खंय, जातले कोण म्हणपाक लागलो म्हाका आपूण कोण आपणाक जातले कोण पुलिसां जाल्यार वंदी खंय जातले कोण म्हाका ताचो पात्रांव हो पळया निलेश हो पळया तुमकां कितें विचारपा जाय ताका निलेशाक विचारा तो सांगतलो कितें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.